Argan tuka sumian Jesu, hoglap tuka sumian Jesu. Jesu Krista de मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक क्रिस्ता येण्याच्या काळाच्या सोवत्या आयताराच्या सुवार्तेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. आज डिसेंबराची 26 तारीख. एक घडीभर आमी मागया सर्वेस पर बापाक आनी काकुळदारा तुका अर्गां होगळापांनी वाखाणी दिता. आयची सुवार्ता आयकूंक आमकां जाय जाल्ली कृपा तूं फावो कर. समजा सारकें तुज्या पवित्रत्म्याक आमचेर भरपूर मापान वत. ही सुवार्ता आमकां कुडीची मोतीची आत्मी भलायकी फावो करून दी आनी तुका साक्षांव जिवचे भाग आमकां मेळोवन दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागतांव. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. आवास्वर 7 वळी 1-5, 8-12, 14 आनी 16. 2 Samuel chapter 7 verses 1-5, 8-12, 14 and 16. दावीद राय आपल्या रावळेरांत रावूंक लागलो आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर्व दुस्मानांत हावन विशय दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवाद्याक म्हळें, पळय हांव देवदार रुखाड्याच्या रावळेरांत जियेतां, पूण देवाची सोल्या पेट एका तंबांत रावता. नातानान रायाक जाप दिली, ओस आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सोवे आसा. पूण ते राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, ओस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावूंक एक घर बांदूंक सोदताय. धडभरांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं सरोवाच्या मैदानार बोकऱ्यां फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायलाचो फुडारी करूंक थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवे आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायेल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इस्रायलाचेर न्याय करतांक नेमले. त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दिताले, तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या सर दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशय दितलो. त्या भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हणून तो तुका आतां परगडटा. तुजे दीस भरून तूं तुज्या पुर्वजा सवे विशय घेतलोय तेन्ना तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची रासवडकी तीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हज्या मुखार सदांच तीर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक ताकतलें. अंतर्गीत कीर्तन 89 श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखाणतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणतलो. संततेच्या संततेक तुजे विश्वासीपण परगडतलो. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो तीर केलाय हांव. तुजो मोग ससनाक बाळटा तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखाणतलो. हांवें विसून काडलेल्या सवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखाणतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या बादशावेचें कडप. सदांकाल तुका म्हजें बोळेंपण दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान हांव तुका विश्वासी रावतलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखाणतलो. पौलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवास्वर 16 वळो 25-27. रोमन 16:25-27. जेजू क्रिस्ता विशान परगट करन हांवें तुमकां कळीत केल्ले सुवार्ते प्रमाणे
जियोकू तुमका तिरासाण आनी बोळ दितेल्या देवाक जावं महिमा. सस्नीक काळांत हांव गुपीत दवरलेली म्हणून पूण ह्या काळार उगडापी जाल्ली मांडावळच ही सुवार्ता म्हणयेत. जुदेवूनय आसलेल्या सुमेस्त लोकांक विधेयपणाचे म्हणजे भावार्थाचे वाटे घेवचे खातीर प्रवाद्यांच्या बरपा मुखांतर तांकां ती कळीत केल्ली. एकल्याच सर जणार देवाक जेजू क्रिस्ता उदेशी जावं महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्पराक जय जय. आपल्या सर्वेस्पराची साकर न तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. सर्वेस्पराक जय जय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आवाजवर 1 ओळ 26-38. लूक चॅप्टर 1 26-38. 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रियल दूताक गलिलेयाच्या नाजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक औंकारी सरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते औंकारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणलो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळेच शर्मेली आनी ओ नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हणे, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुता प्रसूव जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वळतो जातलो आनी परमोन्न तसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य आसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मूच्या भुरग्याक भागेवून तूं देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदुआ मोरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमी सामुएलाच्या बुकांत हांव वाचलें. दावीद रायाक एक आलोचन येता, कित्याक तो रावळेरांत आसलो आनी देवाचे ताबेर्नाकल तें सोल्ल्या पेट एका तंबांत आसता. त्या खातीर तो आशेता आवंडेता हांव एक देवाळ बांदता देवाक. आनी नाताना कडेन तो विचारता ताचें आलोचन. तो सांगता, सर्वेस्पर तुजें सगळें आसा आनी तुज्या मनान कितें आसा तें तूं कर. पूण देव नातानाक जागयता, कित्याक ही आलोचना ताची चूक जावन आसली. ताच्या आलोचने प्रमाणे जियोंक न्हय. बायबल आमकां सांगता, इसाया प्रवादी 50:5 ओळ 8 आनी 9, तुज्यो आलोचन्यो म्हज्यो आलोचन्यो न्हय, तुजो वांटो म्हजो वांटो न्हय. ताणें निसोवन देवा लागीं वचूंक जाय आसलें, देवा लागीं मागूंक जाय आसलें. पण आमचो पापा साहेब आमकां सांगता, केदळा ताणें जबाबदारी काण गेली ह्या आमच्या पवी सभेची आनी तो थंय आसलेल्या ताच्या सांगात्यांक कुमसारा क्रिस्मसाच्या वेळार, नातालच्या फेस्ता वेळार क्रिस्मसाक तयारी करतना तो एक उतर सांगता, आमच्या खर्च्या येवजण्यांत आमी पवित्र आत्म्याक जागो दिता. आमी येवजण्यो करता आनी पवित्र आत्म्या लागीं वेता. पयले आमी मागण्याक पवित्र आत्म्याक जागो दी जाय, पवित्र आत्म्या कडेन माग जाय. आज दावीद ताची आलोचने घेवन मुखार वचून पळयता. सबार फावटी आमी सुलवोंक कारण, फेलियर जावंक कारण आमी आमच्यो आलोचने काडून घेवन मुखार वेता. देवाक आमी सांगाता व्हरना. त्या दाळा इमॅन्युएल देव हांगा आसना आमच्या सांगाता.
कित्याक आमी आमच्या आलोचने आमचे वी हॅव टू सबमीट कशें आमी सरेंडर समर्पण जे बरी बरी पळय तिचे विधेयपण तुजे समर्पण उतराचेर भरोसो दवरलो आनी देव नातानाक उगडापें करता दाविदान म्हाका रावळेर बांदिचे म्हणना दावीद कोण दावीद बकऱ्यांक सरयतना भुरगो उखून आपोवन ताका हाडन सौला मुखार जैत हांवें दिल्लें सर ताच्या वैरी विरोध जैत हांवें दिला ताका सांग ताची राजवटकी या ताची पदवी सदांकाळ हांव उरशी करतलो पळया तो सांगता पळया इस्रायेलला म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो हांव तिका थंय रोयतलो आनी कितें करतलो हांव तुजें नांव हांव प्रसिद्ध करतलो म्हळ्यार देव कितेंय करूंक शकता मग शुभाव भयणीनो आमी देवाक काडू घालूंक या देवाक आड रावंक आमी साधना आमच्या शिंपा प्रमाणे आमी जिवचे न्ही आमी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन देवाच्या शिंपा प्रमाणे आमी जिवंक आसा त्या खातीर वाचपा आमकां प्रेरण दितात आनी तो देव नाताना मरिपा सांगता तुजे दीस बरोवन तूं पुर्वजा लागीं विशव घेतना हांव कितें करतलो तुज्या जाग्यार आनी एकल्याक हांव नेमतलो आनी ताची राजवटकी चीर सांबाळटलो हांव ताजो बापोय जातलो तो म्हजो पूत जातलो तुजें घराणें तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक ताकतलें तें सायच्या देवदूताच्या उतरांनी आमी आयकता हांव दाविदाच्या घराण्याचो जाकोबाच्या इस्रायलाचो तो राजवटकी चलयतलो कोण जेजू हे उगडापें हे सत नाताना मरिफात देव दाविदाक कळीत करता त्या खातीर दाविदान बियेजय म्हणना दाविदान देवा खातीर आलोचने करीजय म्हणना देव आमकां चलयता आमी देवाक चलोवचें न्ही देव आमकां चलयता त्या खातीर हांवें सांगलें देवाक काडू घालूं म्हळ्यार आमी आड रावंक आमकां साधना तुजी दया सर्वेस्पर हांव गायन आनी वाकणतलो किर्तनान तो सांगता पळया तुजी दया जें कितें हांव जालां जें कितें हांव आतां जावन आसा ती तुजी दया आमी हर एकली ताच्या कृपेन ताच्या दयेन ह्या संवसारांत आसा आनी हेच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावल आमकां सांगता पयले आनी तिसऱ्या वाचपाचें एक सारांश म्हण येता तो सांगता ससांत हांव गुपीत दवरलेलो गुठू आतां उगडापें जाला तो हळू सामेदाच्या बुकांत ह्या परदेसांतल्यान उगडापो जावंक नातलो आतां पावलाच्या काळार तो उगडापो जावन जेजू पुनर्जीवनपण जावन तो जियेते त्या एका कृपेन तो जियेते आसा तो सांगता हो गुठू उक्तो जाला तो गुठू आमी कितें करीजय आमी तो परगट करीजय त्या गुटाक साक्ष जायजय आनी तो सांगता पळया जेजू क्रिस्त विशयान परगट करून हांवें तुमकां कळीत केले सुवार्ते प्रमाणे जिवंक तुमकां तिरासण आनी बोळ दितले देवाक महिमा तिरासण आनी बोळ देवाक हांव येता सस्नीक काळात हांव गुपीत दवरलेली पूण ह्या काळार उगडापी जाल्ली मांडावळूच ही सुवार्ता म्हण येता सुवार्ता कोणा विशयान म्हण येता सुवार्ता जेजू विशयान माथ्या वाचपाचेर 3रो वाचोर 17वे वळ हो म्हजो पूत हो म्हाका मानवला ताका हो म्हज्या मोगाचो पूत माथ्या वाचपाचेर 17वा वाचोर 5वी वळ हो म्हजो पूत हो म्हाका मानवला हो म्हज्या मोगाचो पूत ताका तुमी आयका जो वाचपाचेर 17वा वाचोर वळ 3 तुका एकल्याच दिसा देवाक पाती येवचें आनी तुवें धाडलेले जेजू पाठयलेले जेजूक पाती येवचें जावन आसा सास्तीक जिवीत तशेंच 10वा वाचोर 9वी वळ रोमाकारा बरयल्या पत्रांत जेजू क्रिस्त म्हूण काळजान पाती आनी तोंडानुसार तूं संरक्षण जोडतलोय सोडवण जोडतलोय धर्मदूताची कृत्य 4था वाचोर वळ 12 ह्या नांवा शिवाय दुसरें नांव देवान आमकां दिवंक ना जेजूच्या नांवा शिवाय दुसरें आमकां साल्वासांव ना पळय सबार उगडापी सतां बायबलांत आसात तर जेजू देवान आमकां उगडापी गुपीत सत आज उगडापें जाला त्या खातीर कोणाक ही सुवार्ता जुदेव न्हय आसलेल्या समेस लोकांक विधेयपणाच्या म्हणजे भावार्थाच्या वाटेक येवचे खातीर प्रावाद्यांच्या बरपा मुखांत तांकां कळीत ती केल्ली एकल्याच सर जाणा देवाक जेजू क्रिस्त उद्देशी जावं महिमा सश्टाच्या ससनाक तर जुदेव न्हय आसल्या लोकांक ही सुवार्ता वचजय आनी त्या खातीर आमचे मिसांव सगळ्यांक आमच्या मिसांवांत तातूंत कितेंच आमी भियोंक ना या लजेवंक ना हे मिसांव हे सत हाका आमकां जाय आमकां कात्री म्हळ्यार कन्विक्शन आनी कशें पावला कन्विक्शन जालें तो सांगता पळय ही सुवार्ता जुदेव न्हय आसलेल्या समेस्त लोकांक विधेयपणाचे म्हणजे भावार्थाच्या वाटेक येवचे खातीर प्रावाद्यांच्या बरपा मुखांत तांकां ती कळीत केल्ली देव अजुनूय कळीत करता उगडापी करता म्हाका शुभाव भयणीनो ही सुवार्ता ह्या संवसाराक देवान हाडूंक धाडलो गब्रियल दूत पळय प्रवाद्या मरिफात देव उलयलो पात्रियार्क मरिफात देव उलयलो न्यायस्थापका न्यायकर्ता मरिफात उलयलो
आणि राया मरी फाती तो उलयलो, आमच्या प्रवादे मरी फाती तो उलयलो. आता निमाणे तो ताच्या दुताक धाडटा. वेळ काळ भरतीच जातस ताणे गब्रियल दुताक मोरये लागीं धाडलो आनी मोरयेक हो संदेश तो हाडून येता. तो संदेश असो जावन आसा. गलिलेच्या नाजरेत शारांतल्या एक अवकारीसरशी देव गब्रियल दुताक धाडटा. कित्याक धाडटा की म्हळ्यार देवाचो संदेश. कितें तो संदेश? जेजूचे जल्म जावंक आसले ह्या संवसारांत. त्या खातीर तो संदेश दिवंक येतना तो सांगता, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. आनी मोरी सगळी शरमेता कसलो नामान जावयेत म्हणून. आनी तो व्हड देवदूत सांगता, पळय देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या, भिये नाका. तूं गर्भेत जावन एक पुता प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो, फरो म्हूण तुजो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाच्या राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जकबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. हेंच पयलें वाचपांत आमी आयकलें. हांव तुका एक घराणें बांदतलो, तूं म्हाका घर बांदूंक देवाळ बांदूंक सोदताय. तर देवाचे येवजणेक आमकां उक्तें दवरूंक जाय. मोरयेन तिकाच उक्तें दवरलें. आनी तो व्हडू देवदूत लागीं मोरी म्हणटा घडचें कशें, म्हजें एंगेजमेंट जालां सोमाव, काजर जावंक ना. आनी तो व्हड तो सांगता, देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वरान तेची सकत तुजेर गर्भाचेर सावळी घालतली. देखून तुजें हांव जल्मूच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हूण आपयतले. त्या खातीर काम देवाचें. देव पवित्र आत्म्याद्वारे तुजें थंय जेजूक धाडटलो, तुज्या गर्भात आशिर्वादीत करतलो. त्या खातीर आमी म्हणटा मोरी कथावीण, जेजू पापावीण आनी दोगांय एक विशेष देणें देवान तांकां दिलें. ही देवाची सकत. आनी तो व्हडू देवदूत सांगता, पळय वाज म्हूण आसली तुजी संबंदीण आतां 6 म्हयन्याची गर्भेस्तीण ते सांगतेच मोरये स्वभावात घट जाता. कित्याक तिका कळीत आसलें एलिझाबेथ वाज म्हणून. हांच आमकां टेस्टिमनी जाय, आमकां साक्ष जाय. आमी साक्ष जावन जियेतना दुसऱ्या स्वभावार्थ घट जाता. मोरये स्वभावार्थ दोडतो जालो आनी ती म्हणूंक लागली, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे ते जावं. तिणें काल्तिमान घालें देवाच्या उतराक. त्या खातीर म्हाका भाव भयणीनो, आज क्रिस्तानाचो काळ आमकां आपोवणें दिता, दाविदाकी आपोवणें दिता. पौलान सांगलेल्या प्रमाणे आज मोरयेकी सांगता, कितें संपूर्ण विधेयपण देवाक, संपूर्ण समर्पण देवाक, तशेंच देवाच्या कुशेक आनी संपूर्ण भरवोसो देवाच्या उतराचेर. आमकां ह्या क्रिस्तानाच्या काळार आमचो भावार्थ घट जावं दी. आमी आमच्या आलोचने प्रमाणे न्ही, देवाच्या आलोचने प्रमाणे जिवया, मागण्यान बुडोवन जावया, भावार्थान तीर रावया. देवाचे उतर सदां काळ पवित्रतेची तलवार घेवन संवसाराचेर जैत जोडया. एक घडीभर मागया. सर्वेस्पर बापा तुका अर्गां होगळापांनी वाखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुवें उगडापी केली, स्वार्थ आमकां आशिर्वाद बेसांव फेकोवन हाडून दी. आमच्या जिविताची अस्कत काय पिडा शिडा सकट पयस करून दी. आजूय स्वार्थ आयकोवचे सोर लोकांचे तुजे आशिर्वाद बेसांव देंवन येवन दी. तांचे भितरले अंकर बंदपस बंदड पिडा शिडा सर पयस कर. तांकां तूं अभिषेक कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान कुरडे पळोवन दीत, थोंटे उठोवन चलोवन दीत, मोने उलोवन दीत, बेरे आयकोवन दिता. कशें तुवें नाल्कुतच्या गूण केलें, बागुल्या स्त्रियेक गूण केलें, मेल्ल्या लाजराच्या शिरांक संदांक हाडांक सगळ्यो कुडीक तो जीव दिलोय. आज कितलेसो लोक ओळवळटे आसा, हांतुरणार आसा, जिवन मरणामध्ये झुजते आसा. आयसीयू एनआयसीयू तो व्हेंटिलेटर आसा. अवघडा गोळाक जाल्यांत कितलेशे जाणांक हे नतकलेचें फेस्त आचरण करूंक कश्ट मारतात. देवा तांचे तुजी दया देवन येवन दी. तुजो मोग तांच्या काळजांनी, तांच्या कुटुंबांनी अभिषेक कर. तांच्या आलोचन्यो, नेगेटिव्ह आलोचन्यो सकट नकारात्मक पयस कर. तुज्या पवित्रतेचे सक्तेन तूं तांकां बोर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत जेच्या उतरान भलायकीच्या रक्तान सुडका. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालो. बाप फ्रँकलिन सोजू शोमो गादीसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या मिसांवा खातीर तुमी मागा आनी साद जाता तितल्या लोकांक हो संदेश तुमी वांटून घेया. देव बरें करूं.